नमस्कार मंडळी, आईच्या तीन सांजेन तुमकां येवकार. आमचे कडल्यान तुमकां सगळ्यांक नवरात्राची हुनहुनीत परबी. वॉट डू यू वॉन्ट टू डू वेन यू ग्रो अप? दीस इज अ क्वेश्चन वी ऑल एनकाउंटर्ड एज अ चायल्ड. म्हाका हो प्रश्न जेन्ना विचारताली व्हडलो प्रश्नूच पडटालो. शाळेन आसतना म्हाका CA जावपाचें आशिल्लें. आवय म्हणटाली, घरा कडेन इतल्यो आदोगाश्यो पळय करता, आदोगादूच जा. फ्रेंडां सगळीं गेलीं सायन्साक, म्हणून हांवूय तांच्या बरोबर थंयच पावलें आनी शेवटी जालें मात BA. सांगपाचें तात्पर्य म्हणजे प्रत्येक मनशाक आपलें ध्येय भुरगेपणानूच कळटा अशें ना. पूण जांकां जांकां हें कळून येता तीं खरींच भाग्यवान आसतात न्ही, सामकी लकी. आमी अशाच एका भुरग्याक आज मेळटलीं तीन सांजे. आमी मेळुया स्मित नायक हाका, जाका आसा ताल वाद्याचें एक वेदूच्चें. ही आवड ताका भुरगेपणांतल्यानूच निर्माण जाली. आमी ताचेच कडल्यान आयकुया ताच्या ह्या आवडी बद्दल. हॅलो स्मित, वेलकम टू तीन सांज. आमकां सांग पळोवया, तुका ही ताल वाद्याची आवड कशी काय लागली? म्हागेल्यार आमच्या सगळ्या घरच्यांक म्युजिकाची आवड आसा. ल्हानपणान म्हाका गायडन्स म्हाजो मामा राजेश मडगांवकर हांचे कडल्यान मेळ्ळी. तो एक गायक आनी तबलेय वाजयता, सो म्हाका आवड तेजे कडल्यान मेळ्ळी. स्मित, तुका खरेंच धा वाद्यां वाजोवंक येतात? हय, हांव 10 परस चड वाद्यां वाजयतां. कहन, जेंबे, दरबुका, घटम, इंडियन इंस्ट्रुमेंट्स जशे की तबला, पखवाज, ढोलकी, गोवन फोक, शामेळ आनी सगळे घुमट, तासो, ढोल, वेस्टर्न ड्रम आनी खूब पर्कशन. वा, तू स्वताच शिकला काय ट्रेनिंग घेतल्या तुवें? हांवें फर्स्ट रविंद्र भवन कुडचडे हांगा घुमट शामेळ हाचो वर्कशॉप केलो सर प्रदू चारी आनी सर अमीर नायक हांचे कडेन. मागीर हांवें ड्रम क्लासीस सुरू केल्यो सर लियो गोम्स हाचे कडेन. आनी मागीर हांव स्कुलान सर सचिन हांचे कडेन तबले, पखवाज आनी बाकीचे सगळे पर्कशन हांचे हे घेता. आनी तबल्याचे मागीर हांव कला अकादमीन जॉयन जालो तबला सर अमित भोसले. आनी तबल्याचे चालू आसा अमित भोसले सर अमित भोसले आनी सचिन सर हांचे कडेन. पखवाज हांवें हालींच जॉयन केला सर धनंजय सावंत हांचे कडेन. आनी ह्या लॉकडावनान म्हाजे ऑनलायन क्लासीस चालू आसा सर प्रथमेश चारी हांचे कडेन. ताशाचे मार्गदर्शन म्हाका सर विघ्नेश हांचे कडेन मेळ्ळें. Do you know that Smit has been playing a folk instrument known as the taso for a local feast called Shigmo from the age of 6? Why is it such a big deal? Well, it is because the performances are given whilst walking in a procession. Not an easy task, especially for a young kid. Let's hear from Smit about his experience. हांव तेन्ना सेकंड स्टँडर्ड आसलो जेन्ना हांवें फस्ट टायम शिगमो जॉयन केलो. सांजचे 7 प्रॅक्टीस सुरू जाताली, सो आमी 7 ते 9 म्हटल्यार प्रॅक्टीसेक आसताले. कुडचडेच्या ग्रावंडार आसताली प्रॅक्टीस. आमचो एक फस्ट एक कडेन ग्रावंड आसताली आनी मागीर आमचो सगळो फूल ग्रावंडाचे 2 राउंड तरी जाताले. 9 म्हटल्यार आमी घरा पावताली आनी मागीर शिगम्याक एक 2 ते 3 किलोमिटर तरी चलून वताले. हांव म्हाज्या मम्मा पप्पा वांगडा आसतालो. मम्मा पप्पा म्हाज्या फाटल्यान सदांच बोटल घेवन उदकाची बडयो घेवन सगळें. आनी मदीं मदीं एक बारीकसो ब्रेक आसतालो म्हाजो, तासो सोडटालो मदींच आनी मातसो एक असो 5 मिनटांचो ब्रेक. कोण नाचताले त्या जाग्यार अशें. ट्रू, इट इज सो इम्पॉर्टंट टू हॅव पेरेंटल सपोर्ट when someone has such a special gift. Smit's parents have been the support that he needs when it comes to his training, his practice, and everything else that he has been doing with his music. Smit, you've already shared with us that you play more than 10 percussion instruments
ranging from folk and Indian to Western. Can you share with us how you managed to switch from Indian classical to Western? Thank you.
अप्रतिम. वॉजंट दैट जस्ट फैबुलस गाइस? स्मिथ, यू ट्रूली आर अ वंडर किड. वी नो दैट यू परफॉर्म्ड क्रॉस कल्चरल फ्यूजन यूजिंग इंडियन पर्कशन इंस्ट्रूमेंट्स टू परफॉर्म वेस्टर्न म्यूजिक. कैन यू डेमॉन्स्ट्रेट दैट फॉर आवर व्यूअर्स? हय, हमें केला. खूब ड्रम कवर्स केले थोड़ी आनी इंग्लीश सॉन्ग तबल्याचेर प्ले केले. आता हांव तुमकां एक वाजून दाखोवपाक शकता. And that is a very rare occurrence for me. This boy is simply awesome. Smith, tujhe sagles performance kautuk karpa sarke asat. But do you have any personal favorites from among your own performances? Hai, majhe khubshe performance asat avdiche. Jase ki Fonya Sneha Mandiratlo performance, 30 May collective performance, magar 18 June collective. मागीर पणजे कला अकादमींत जाल्लो तो राज्यपाला कडल्यान म्हाका म्हाजो भोवमान जाल्लो. आनी आनी खुबशे आसात. म्हाका वाद्यां सगळीं वाजोवपाक आवडटात. सो म्हाजे सगळेच पर्फोमन्स फेवरेट पळोवपाक गेले. ह्या लॉकडावनान बऱ्याच भुरग्यांक आनी बऱ्याचशा जाणट्यांक सुद्दां बेजार हाडलो. वेळ आशिल्लो पूण कितें करचें हो प्रश्न पडटालो. स्मिथ, तुवें ह्या लॉकडावनाचो उपयोग कसो केलो? हांवें खुबश्यो क्लासीस केल्यो ऑनलायन, ड्रम्स, पर्कशन. फर्स्ट हांवें ड्रम क्लास सर जिनो बँक्स हाचे कडेन घेतली. ऑनलायन क्लास आसली 2 दिसांची.
ती हांवें जिनो बँक सरा कडल्यान घेतली. मागीर म्हाजी तौफीक कुरेशी कडेन सेकेंड पर्कशन ड्रम्स एन्ड पर्कशन हांचे कडेन जालें, सर तौफीक कुरेशी कडेन. आनी हांवें लॉकडावनान खूब एक्टिविटीज केल्यो. जसो म्हाजो वर्साचो एक गणपती आसता, फाटलीं 5 वर्सां जालीं हांव तो करतां, बारीकसो म्हाजे पुरतोच, म्हाजे उमेदी पुरतो. मागीर पेंटींग केलें, बॉटल पेंटींग, पेंटिंगाची आवड आसा म्हाका. मागीर हांव म्युजिकाक, रियाजाक म्हाका आनी टायम मेळ्ळो, खूब टायम मेळ्ळो. पयलीं स्कुलाच्या टायमार तेन्ना कमी मेळटालो, आतां सामको मेळटा. ड्रम आतां म्हाज्यो क्लासीस सर प्रथमेश चारी हांचे कडेन चालू आसा, कंटिन्यू दवरता हांव तेंचे कडेन. आनी खूब कितें हांव मजा येयली सामकी लॉकडावनान. तुज्या सारके खूब कमी मेळटले जाणा न्ही, जांकां लॉकडावनान मजा आयली. बरें स्मित, आमकां एक सांग, इज युअर लव फॉर पर्कशन जस्ट अ हॉबी ऑर डू यू वॉन्ट टू मेक अ करियर इन इट? हांव म्युजिकानच करियर करतलो, आनी म्हाका साऊंड इंजिनियरींग करपाची आवड आसा, आनी करतलोय बी हांव तें. हय, म्युजिकानच करियर करपाक जाय म्हाका. वॉट अ परफेक्ट करियर चॉयस फॉर समवन हू सो पॅशनेट अबाउट रिदम अँड म्युझिक. विन्सन अकॅडमी ऑफ फिल्म अँड मिडियाच्या टिमी कडल्यान तुका खूप खूप शुभेच्छा. विथ दॅट वी कम टू दी एंड ऑफ टुडेज एपिसोड. आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो काय ना हें आमकां कमेंट सेक्शनांत बरोवन कळयात. प्लीज लायक, शेअर अँड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल. वी वील सी यू अगेन टुमॉरो ॲट 7 PM. अंटील देन, मोग आसूं.